हे काणकोणचे RTO ऑफिस कदंबा बस स्टँडा कडेन हे वयर ऑफिस आसा. सकयल कदंबा बस स्टँडान वयर ऑफिस. ह्या ऑफिसाची परिस्थिती पळयल्यार तुमकां कळटलें. हांगा पावसान कशी वार मारता भितर आनी फुल्ल पाण्टे जे आसात वयर चडपाचे हाजेर फुल्ल उदक पडटा पळय. हे सगळें ओपन आशिल्ल्या कारणान आनी वाऱ्याची एरिया सगळे स्टेप्साचेर उदक पडलां. आनी हांगा सिनियर सिटीजन किंवा खुबशे लोक हांगा RTO ऑफिसान कामाक लागून येतात. आनी परिस्थिती पळयल्यार तुमकां कळटली. सगळें उदक भरलां, फुल्ल उदक बस स्टँडार भरलें आसा. बस स्टँड बरो बांदला, गेल्ल्या वर्सा पत्री बी गेल्यात, पूण ओपन आशिल्ल्या कारणान हांगा सगळें उदक भरता आनी लोकांचे बेहाल जातात. हे सगळें उदक भरिल्लें आसा हे पाण्ट्यांचेर. तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव सनी कोस्ता. कितें जालें? आज म्हाका RTO इलेक्शन मागीर लायसन रिन्यूवला म्हण येयल्लो. हांगा चडटा पळय हांगा सरक करून दिसरोडान पडलो. हे पळयल्यार तुमी पळय परिस्थिती पळय. हें सगळें ओपन आसा आनी ओपन थंयच्यान उदक येता आनी उदक लिसोड जाल्लें आसा. आनी म्हज्याक पयलीं कोण तरी एकटो पडलो अशें आयकलां. आज हांगासर म्हागे सोडूं खबर ज्येश्ठ नागरीक जे येता तांची परिस्थिती कितें जातली, तेणी कशी चडप आनी तें दिसून पडल्यार आनी तांचें कितें जर वायट बरें जाल्यार हाका जबाबदार कोण? खरें म्हणल्यार आतां हांगा प्रिकॉशन घेवपाची खूब गरज आसा. कारण आमगे काणकोण हॉस्पिटल आहा तातूंत सुविधा सारकी नाशिल्ल्यान काणकोणच्यान मडगांव आनी मडगांवच्यान CMC येतात. कुठे जाणटो मनीस पडलो जाल्यार ताजे हाल बिगडतात. तेन्ना हांगा प्रिकॉशन घेवपाची खूब गरज आसा. प्रिकॉशन घेवपाकूच जाय. आनी हांव खास करून एक अपील करता एसिस्टंट डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट, तूं हांगचो अधिकारी, तूं हांगच्यान चडटा, तूं ताकासून चडटा. जे ताकत नाशिल्ले लोक हांगा येता, खास करून सिनियर सिटीजन, कांय थोडे दुयेंत मनीस येतात, तांकां पर्सनली आनी लायसन्सां हें करचें पडटा. जाल्यार ताणें कितें करप? तर हांव एक विनंती करता, तुमी जाता ते हेजेर लक्ष घालचें आनी ही जी आसा एटलिस्ट एक मॅट तरी घालचें हांगसर वयर चडपाक. काणकोण तालुक्याच्या चावडी काणकोण हे कदंबाचे बस स्टँड आनी हांगा फर्स्ट फ्लोराचेर RTO ऑफिस आसा. आनी RTO ऑफिसा भायर हे सगळें ओपन आशिल्ल्यान तुमी पळोवपाक शकतात. जेन्ना पावस पडटा तेन्ना वार येता आनी वाऱ्याचेर पावस सगळो भितर आयिल्ल्यान हे टॅक्सी सगळ्यो ओली जाल्यात. आनी हांगा चडशे सिनियर सिटीजन, RTO अधिकारी किंवा खुबशे अधिकारी हांगा येतात आनी हांकां स्लिपान पडपाक शकतात. पयलीं एकटो धाकटो मनीस हांगा सिनियर सिटीजन हांगा सगळो जालो, ताचो पांय मातसो स्लीप जालो आनी तो हांगा सकयल पण ताका बारीक असो मार लागलो. खरें म्हणल्यार ही एरिया पॅक करपाक दिसली, पूण ही एरिया ओपन आशिल्ल्या कारणान हांगा फुल्ल उदक पडलां. तुमी पळोवपाक शकता. ही बी एरिया पळय, ही ओपन एरिया, पूण हांगा सगळें उदक पडल्या कारणान हांगा कोणी पडून मरपाक शकता. ताका लागून जाता तितले बेगीन कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ताणें एक्शन घेवचें आनी ही सायड पॅक करपाची गरज आसा. 3 गोवा खातीर निशांत प्रभुगांवकार, काणकोण.